गोंय म्हळ्यार शिंदळकी पर्यटन, घुवळी वखदां आनी सोरो मेळपाचें केंद्र अशें चित्र रंगोवपी सिनेमा कडेन सरकारान लक्ष दिवचें. आयतारा जाल्ले आके बाळीश पंचायतीचे ग्रामसभेन हो थाराव पास जालो. पंचायत वाठारांत चलतल्या जुगार अड्ड्यांचेर बंदी घालपाचो थारावय ह्या वेळार घेतलो. पुलिसांचे सुरक्षे वेळे ग्रामसभा घेवपी आके बाळीश ही पयली पंचायत थारली. गटार जुगार अड्डे छळणूक सोरो 14वो वित्त आयोग तशेंच मोबायल कंपन्यांच्या टॉवरांच्या विशयाचेरूय हे ग्रामसभेत चर्चा जाली. आके बाळीश वाठारांत बांदिल्ल्या 14 किलोमिटरांच्या गटाराची दुरुस्ती करपा विशींचो थारावय ग्रामसभेन घेतलो. हिंदी मुव्हिजांनी की गोवा इज अ डेस्टिनेशन फॉर सेक्स अँड प्रॉस्टिट्युशन आनी ड्रग्स म्हणून हेतून खंय तरी लोकांचो अशें दिसता की लोक खंय भायर गेले गोंयकार फक्त सोऱ्यान आनी ड्रग्सान आनी सेक्सानूच मेल्ले आसता अशें. सो हेतूंतलो विचार काडून हे प्रायम मिनिस्टरा म्हळ्यार कडेन पावोवचें हो मुद्दो आनी हेर पंचायतींनी हो रेजोल्युशन घेवचें की पंचायती इज अ लोकल बॉडी आनी लोकांचो तेको डायरेक्ट आसा नांव हांगा तरी गोंयकाराचे पिड्यार जाता आनी गोंयच्या लोकांचे पिड्यार जाता. सो हो एक रेजोल्युशन घेतला. दोन ग्रूप आशिल्ले, वन वॉज ऑब्जेक्टींग द टावर आनी सेकेंड वन वॉज प्रमोटींग द टावर. लोकांचे अशें म्हणलें की टावर्स, एक ग्रूप सांगतालो टावर्स नाका कित्याक काय थोड्यांक इनलिगली टावर, हांवूय अग्री करता इनलिगली जे टावर आसा इरेक्ट केला ते डेमोलिश करपाची गरज आसा, पूण खरो प्रोसिजर फॉलो करून दुसऱ्या ग्रुपान सांगलें की खरो फॉलो करून प्रोसिजर कशें करपाक जाय, कितें करपाक जाय, लोकांचें म्हणणें घेवन. आयज खूब कडेन अशें जाता की टावर आपल्या घरार आयलो जाल्यार आपल्याक 30,000 कित्याक मेळपाक जाय, तेय एकदम ह्युमन टेंडन्सी आसता, ताका फायदो कित्याक. तशें थोड्यांनी प्रोपोजय केलें, समज टावर येता जाल्यार रिलिजियस प्लेसिसांनी येवं दी म्हणून, जशें देवूळ, कपेल, पंचायत हॉल किंवां अशें की ते इनकम जो येतलो टावराचो तो खंय तरी बऱ्या कामाक आनी पब्लीक हेका इंट्रस्टाक यूज जातलो. असो चडशे मेजोरिटी लोकांनी म्हणलें टावर जाय म्हणून, मोबायल टावर जाय म्हणलें, थोड्यांक नाका म्हणलें. सो दॅट त्या लोकांक हांवें समजयलें की टावर कित्याक जाय तो, त्या टावरा बद्दल कांय मलेरिया जायना किंवां एड्स जायना किंवां कांय जायना, कळ्ळें तुका न्ही. आनी ते समज टावर काडले जायत जाल्यार पळय कोणाचें कनेक्शनूच तुट्टलें. आकेशान आमचो खबराकार संदीप तुयेकार.